भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जोएल प्रवद पुस्तकान 22:2 उलट्रा अशें म्हणटा. जोएल चॅप्टर 2:18. तेन्ना सर्वेस्पोर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपल्या परजेची काकूत केली. ताणें आपल्या परजेची काकूत केली. सर्वेस्पुरान आपल्या परचेक जाप दिवन म्हळें, पळया हांव आतां तुमकां गंव दाकासरो आनी जैतून तेल धाडटलो आनी तुमी दादोशी जातल्यात आनी तुमी दादोशी जातल्यात आनी तुमी दादोशी जातल्यात आनी तुमी दादोशी जातल्यात. तुम्ही राष्ट्राच्या केन्या परतून तेदीस पात्र जावची ना. बापूर्वेचे सेंटेन्स पळया परतून एपडे वाचता की ते देवाचे उतार हरीस वाचल्या तितले गोड रुचीक जावन आसा. साम चॅप्टर 34:8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितला बरो जावन आसा. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. परतून जेरमाय चॅप्टर 23:29 म्हणटा की जेरमाय चॅप्टर 23:29 देवाचे उतार उज्या सारखे. देवाचे उतार खडा फुटोवच्या एका हेम्मारा बरी एका हातोडे सारखे जावन आसा. आज सकाळचे देवाचे उतर आयकत आसतना आमची काळजां मोना बदलूंक जाय. हर एक देवाले लागशिल्लो संबंध आमी दवरूंक जाय. लेगीत देव थंय आसा हांव हांगा मागते आसा ना व्हडले गॅप न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर जेजू म्हणटा की हांव तुमकां साकोर म्हणिना हांव तुमकां इश्ट म्हणटा आसा. इश्ट हांव तुमकां इश्ट म्हणटा आसा. परतून देवाचे उतर वाचचे आमी. तेन्ना सर्वेस्पोर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपल्या परजेची काकूत केली. आपल्या परजेची काकूत केली. सर्वेस्पोरान आपल्या परचेक जाप दिवन म्हळें आपल्या परचेक जाप फर्स्ट आपल्या परजेची काकूत केली. सेकंड प्रत्येक तर म्हणटा की सर्वेस्पोरान आपल्या परचेक जाप दिवन म्हळें पळया हांव आतां तुमकां गंव दाकासरो आनी जैतून तेल धाडटलो. पळया परतून म्हणटा गंव दाकासरो आनी जैतून तेल धाडटलो आनी तुमी
दादूशी जातल्यात. या सणवाराच्या दिसा दादूशी जातल्यात. ओन्ली गोवानगी जैतून तेल आणगी नाही की मुझ्या मोगाचेनो दाकासोर आणि खंयच्या वस्तूंगी नाही. पवित्रत्म्यान आज आमी दादूशी जावंक जाय. पवित्र सकत आमी अनुभव करीचे. त्या खातीर जेजू लागशिल्लो संबंध दवरूंक जाय. मागा थोडो वेळ बसा आनी मागा. हांगा म्हणटा की निमणे उतार बोवापुरबायचे म्हणटा की प्रत्येक तरान आज लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 म्हणटा की धैर्य सुखान असताना सदांच मागणे करीत जाय. धैर्य सुखान असताना सदांच मागणे करा. मागणे करा. मागताय मागताय मागताय. देवाचो स्पिरीट तुका आधार दिता. देवाचो पवित्र आत्मा तुका आधार दिता. तो तुका शिकयता. तो तुका वाट दाखयता. आज देवाचो ताळो आयकोवच्या बदला संवसारचो लांब ताळो आयकता आसा आमी. त्या खातीर खंयची वाट धरची म्हण कळीत ना. खंय आज बिझनेस चालू करचे म्हण कळीत ना. खंयचे कंट्रेक्ट वयचे म्हण कळीत ना. टोटली कन्फ्यूज. कित्याक कन्फ्यूज? कित्याक आमी जायते पुटी वेळ देवाक दिवना. म्हणजे मग न्हू हांव ब्रेस्तार राती मागणे जाले एकदम टायर्ड. कित्याक म्हणल्यार फुल्ल तेनपरांत आराधन त्या मागीर कावन्सिलींग सुमार 7:45 म्हणशे कावन्सिलींग. ताच्या मागीर एडोरेशन म्हणल्यार 7 to 9:15 एडोरेशन. मागीर सुमार 7:45 हांव जॉयन जालो. 9:50 म्हणशे एडोरेशन. त्या मागीर आमची मिटींग. घरा वचून परतून सगळें जावन न्हिदोंक वयता आसतना सडनली न्हिदोंक जावना उठोन बसलो. आनी थोडो वेळ हांव मागणें करनासलो. मागणें करनासता आसतना सडनली हांव म्हळ्यार एकदम टायर्ड एकदम पुरो आसा. सगळो हात दुखता कूड दुखता सगळें त्या पुरो आसन आसलें. इतलेंच मागलें सुम्या म्हाका मागणें करूंक जायना. पुरो जाला सुम्या पुरो जाला. इतलेंच बसून आसता आसतना परतून म्हज्या जिवितांत उजवाड आयिल्ल्या पळय म्हाका भोगलो. आनी हांव उलयता जायतो वेळ उलोवन रावलो. म्हाका कळीत ना हांव कितें उलयता म्हणून. सुम्या लेगीत लागशिल्लो संबंद. थोड्या वेळान सगळे टायर्डनेस म्हजे गेले. एक रिलॅक्स जाल्ले बरें जालें. मागीर हांव विचारलें सुम्या आज सगळो दीस तुजे उतार परगटणी केला. आज जायतीं कामां केला. सुम्या आज तूं म्हाका कितें म्हणूंक आशेताय? तूं म्हाका कितें म्हणूंक आशेताय? ही वर्ड म्हाका मेळ्ळी. इतलें संतोश आनी समाधान जालें की आड पडटना म्हाका न्हीद आयली. ना जाल्यार इल्लेशें म्हाका न्हीद लेट पडची. म्हजी कृपाच तुका पुरो. म्हजी कृपा. परतून म्हज्या म्हाका सुमार 4 वरां म्हाका जाग जाली. हांव वॉशरूम वयता आसतना परतून हांव बसलो. म्हाका कळीत ना परतून बसलो. परतून एक प्रेझेंट टुगेदर म्हळ्यार बरी कितें की एक सकत म्हाका आपट्टे आसा. सडनली म्हाका दर्शन म्हाका मुदीत आयलें. कित्याक म्हळ्यार हर एक ब्रेस्तारां जावं फर खंय म्हजे मागणें जमत आसता. म्हजी भुरगीं आयिल्ले वयस जाल्यार म्हजे दोगा जाणां चर्के मागण्याक आयिल्ले वयस जाल्यार ब्रेस्तार मागणें जाल्ल्या तक्षण शिदा इगर्जीतोन प्रत्येक सॅक्रिस्टीन येतात. आनी कितलो लोक ते आसता ती लोकांक पळयनात. डायरेक्टली पोटलून धरता. कित्याक डाडा आमी घरा वेता. तेकाय जाणा भुरगीं. तेका लोकांची परवा ना. लोक लायनीर आसा. लोकांक हांव लिडर. बट म्हज्या भुरग्यांक हांव बापाय जावन आसा. ते साला वळ्यान म्हणटा डाडा आमी घरा वेता. डाडा आमी जेवता. डाडा आमी कितें म्हणल्यार हक्कर ते सांगता. लोकांची तांकां परवा ना. कित्याक हो आमचो डाडा. हो आमचो बापाय. त्या खातीर आमी ताका पोटलून धरता. आमी ताका हक करता. आयतेर उलयता. साला वळ्यांची येते आसा. ती सांगितलं लायनी रावन डाडा हांव येता. नो ती पोटलून धरता. ती सांगता की डाडा आमी घरा वेता. म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक सेंटेन्स सांगता म्हणल्यार कालच्या आयच्या सकाळच्या वेळा म्हाका बोवापुरची ड्रीम. पळय तुजी भुरगीं कशें सालावळेन तुज्या लागीं आसात मागणें जावंक. आनी ती लोकां बरी लायनी रावनात. ती डायरेक्टली येतात आनी हक करतात. डायरेक्टली येतात आय लव यू म्हणटात. डायरेक्टली येतात आनी पोटलून धरतात. डायरेक्टली येतात डाडा तूं केदां येते. डाडा विक्की येते न्ही. कितले तुजो संबंध म्हज्या लागीं तशेंच जावंक जाय. तितलो तो संबंध म्हज्या लागीं तशेंच जावंक जाय. म्हज्या मोगाचें आमी जायते क्यू रावते आसा सुम्या मुखार. जायते क्यू
जायते पटी आमचे इतले पॅटिशन आसात सम्या ही सगळे म्हजी पॅटिशनां हे सगळ्या पॅटिशनां केन्ना आन्सर दिताय थोडा पटी जेजू आन्सर दिनातल्या पेक्षा आनी खंय धांवल्या आमी आनी खंय धांवल्या बघायचे न्हू आमच्या खातीर तो कुर्सार मेला आमच्या खातीर सालावळ ह्या जेजू लागीं आमकां सांगी सालावळ आसा गी आज एक क्लोज फ्रेंडशीप सम्या लागीं आसा गी हांव सरप्रायज हांव बसलो सुमार 4 वरां सगळे ड्रीम तुजी भुरगीं आनी ग्रूप आसा कित्याक तो लोक तुज्याले मागून घेवंक आयला ती वेट करता आसात लांब रावलात ती ओनली ब्रदर माग ओन तितल्यार आसा तुजी भुरगीं डायरेक्टली आयली पटलून धरले हक केले लावी येऊ म्हणले डाडा आमी घरा वेता तूं कितल्या बरें येताय विकी येवं कित्याक तूं तुजो बापूय एक सालाव बापयचे आनी भुरग्या संबंध ते लायन ना क्यू ना कित्याक तो संबंध तितलो घट्ट आसा तशें तुजो आनी म्हजो संबंध ताच्यान की वर्त्यार ती घाट जावंक जाय म्हज्या मोगाचेर फांत्यार 4 वरां म्हज्या तळांतली तुका गळोवंक लागली येस सोम्या वय म्हज्या मोगाचेर कित्याक टेस्टमनी सांगता म्हणल्यार आमी जायत्या बरी ह्या गणितान किंवा रावल्या बरी आसा आमी जेजू लागीं केदळा म्हणी हे 15 मिनटां जेजू मुखार बसून सम्या उलय म्हज्या लागीं म्हणून हे लागशिल्लो संबंध आमी जोडून घेतला आमी जावं फुरो म्हणजे आमचे जायते तालंत आसा जावं फुरो आमी कीबोर्ड प्ले करता जावं फुरो आमी क्वायरांत आसा जावं फुरो प्रिचींग करता जावं फुरो तकले हात धरून मागता सगळे जायते तालंत आमकां आसात जावं फुरो बरो बिजनेसमॅन जावं फुरो बायलेक बरो घोव जावं फुरो घोवाक बरें बायल तालंत वन जावन आसा सगळे आमचे तालंत आसा सोम्या लागीं म्हजें तो रिलेशनशीप कितलें आसा सोम्या लागीं म्हजो तो संबंध कितलो आसा एक पटी सोम्या लागीं डीप संबंध तो दवरते वयसल्यार थंय कोणेय भितर येवंक जायना आज वॉलंटियरान थंय सांगलें वयसला ना थंय डाडा आयला वेट करता आसा डाडा वेट करचे तुमी लायनी राव म्हणलें वयसला म्हजी भुरगीं रावना कित्याक तांकां कळ्ळी तसो म्हजो डाडा तो हक्कार येताली ती आनी पटलून धरताली आनी म्हणटाली डाडा आमी आयल्या आमी वेतांव घरा तांकां किव ना तांकां गॅप ना तांकां कोण कितें म्हणटात म्हणलें ना कोण पळयतात म्हणलें ना बापय भुरग्यां मदलो संबंध भुरग्यां आनी बापय मदलो संबंध म्हज्या मोगाचेर आमचो जेजू आमचो आदार जावन आसा आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसा हर एक दिसा बापाय लागले भुरग्या एक संबंध आसा आमचे जिवीत तसलें जावंक जाय आयच्या दिसा जायते पटी आमी गॅप दवरते आसा एक घडी हे नियाळया आनी आमचे दोळे धांपया सेकंड स्टेप वेता आसतना आज एक घडी आज उडास दवरा फर्स्ट स्टेप 10 मिनटां तुम्ही ह्या वेळा आयकल्ले उतार एक घडी नियाळ करा तू ट्रॅव्हल करते असं जावं बायकर वेते असं जावं कारार वेते असं जावं काले कितेंय काम करते असं जावं खंय पयणार असय तूं ह्या वेळा सोम्या लागीं उलय तूं सोम्या हांव तुजेर उलोवंक आशा येता जावं तूं पयणार वेते असं उलय कांयच भिया नाका कितें उलय आयच्या दिसा सोम्या म्हाका तरी उलोवंक मोन आसा म्हाका तरी उलयचें म्हण आसा ह्या वेळा कितें तुवें म्हजें उलयचें आसा कित्याक तूं म्हजो बापय तूं म्हजो भाव तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो सर्वस्व आसाय कित्याक म्हजी जिवीत तुज्या हातांत आसा म्हज्या विशयान तूं कळीत आसा रात आनी दीस तुवें राखलाय सांबाळलाय तुज्या मोगान तुवें म्हाका भरलाय तुजी काकूत म्हजे तुवें वतायलाय तुज्या दैवी सगळें तुवें म्हाका भरलाय त्या खातीर हांव तुका अर्घा दिता म्हज्या मोगाचें आज देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 and 8 मातये प्रमाणे शिपवार्ता 7 वर्स 7 आणि 8 अशें म्हणटा मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटले बोडया आनी तुमकां उक्ते जातले परतून म्हणटा ऐका मागा आनी तुमी घेतले केदळा हे मागा म्हणला सोम्या दी म्हणून न्हय सोम्या तूं म्हजो आसरो सोम्या म्हणजे तूं म्हजें सर्वस्व आसाय तूं म्हजो मोगाळ बापाय जावन आसाय तूं म्हजें सर्वस्व आसाय हांवें कोणा सरशीन वचूं तुजे लागीं आसा उतरां सासणी जिविताची पेद्रू म्हणलो लागीं तुजे लागीं आसा उतरां सासणी जिविताची त्या खातीर पेद्रून जेजूच्या मोग अनुभव करता कारणा खातीर
पेद्रू म्हणटा की तुझ्या लेगी आसा उतरां सासणी जिविताची मागा तुम्ही घेतला घेवंक जाय, रिसीव करूंक जाय. म्हळ्यार हर एक पयशेच नाही, पिडा बरी जावचीच नाही, ग्रेस कांयच नाही. म्हज्या मोगाचेर हर एका दिसा ताचे उपस्थितीत रावचे तर मागाचे, ताच्या हजारपणा रावचे तर मागाचे. एक पटी तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. म्हाका उडास आसा म्हज्या मोगाचेर म्हज्या मोगाचेर सुमार 98 हांव तेन्ना वडाल्या मागण्या जमत चलोन आसलो. सुमार राती माउंट कार्मेल इगर्जेंत वचून सक्रामेंत वरां बसचे आसले. सुमार 9 वरां 9:30 वरां 10 वरां तेन्ना होल नायट उक्ते आसतालो तो सक्रामेंत. आनी एक दीस म्हाका अशें भोगलें की जेजू पळोवन आसतना उंड्याचेर जेजू पळोवन आसतना जेजूक सांगलें, सोम्या तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. खरेंच ह्या उंड्याचेर पळय तो हजार जाय, म्हाका अनुभव जाय. हांव रडो मागोरत असतो. सगळे डोर क्लोज असले, फॅन बंद असले. सुमार डिसेंबरचो म्हयनो तो जावन असतो, इल्ले थंड असले. म्हज्या मोगाचेर त्या हांव पळोवन आसा की सुमार वेळ मागणी करता आसतना कितें की वारे वळोंक लागले. हांवें चिंतलें कोणी भितर येयला आनी फॅन घाला. ना, फॅन घालूंक ना, डोर बंद आसा, कांयच ना. सगळे कटर हालोवंक लागले. तेन्ना भोगले म्हाका जेजूचे हजारपण हांव अनुभव घेता. सडनली तिमेर पडलो. रडोन जेजूक सांगले, अर्गा तुका सुम्या तुझे हजारपण आसुया म्हाका दाखयलाय, तुजी दैवी सकत म्हाका दाखयलाय. ह्या उंड्याचेर हजारपण तुझे म्हाका तुवें दाखयलाय. थँक्यू जिसस. ताच्या अनेक लेवल म्हजो फेथ वाडोवंक लागलो. मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 मागा तुम्ही घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, पळया आनी तुमकां उक्ते जातले. परतून म्हणटा, निजायकी जो कोण मागता आनी तो घेता, सोदतल्यांक मेळटा आनी बडयतलो उक्ते जाता. आसता ते जाय हे जाय म्हणचे नाका. सोम्यांक सगळे कळीत आसा. ताचे आनी तुजो संबंध घट करूंक ट्राय करा. ताचे आनी तुजो मदलो संबंध घट करा. उलया रांदता आसतना, वेता आसतना, येता आसतना, काम करता आसतना. सोम्या आय लव यू. सोम्या आज म्हाका मँगलोर वचूंक जाय, म्हजे सांगात तुवें येवंक जाय. सोम्या आज म्हाका पैण आसा कुवेटाक, ते म्हजे सांगात येवंक जाय. आज हांव विजा मारूंक आसा, तुवें म्हाका तुवें म्हजे सांगात येवंक जाय. सोम्या आज जायते भिरांत आसा म्हज्या जिवितांत, कठीण तकली फट्टे आसा. प्लीज जेजू म्हजे सांगात ये जेजू, कितें तूं आज तो वयस जाला, म्हाका भिरांत भोगची ना. जायते वेळा आज चंचल जाला, कावचेवन आसा, म्हजो फुडार फ्लॉप जाल्ल्या बरी आसा, खंय वेचें म्हूण कळीत ना. सोम्या प्लीज म्हजेर उलय. सोम्या म्हजेर उलय, कित्याक की निराशपण म्हाका सतयते आसा. देव तुजेर उलयना गी. परतून वाचचे आमी मातये प्रमाणे शिपवार्ता 22:21 मॅथ्यू चॅप्टर 21:22 म्हणटा की जे कितें भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. परतून म्हणटा, जे कितें भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. भावार्थान म्हज्या मोगाचेर तुज्या आनी म्हज्या मागण्यान भावार्थ आसूंक जाय. भावार्थ प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेर तुज्या आनी म्हज्या मागण्यान भावार्थ आसूंक जाय. भावार्थान कितें मागताय ते तुका मेळटा. नाही की लांब ब्रदर प्रकाश वाचू सांगला की ते बायबल वर्स वचता बरोवसाला बरयता आनी वॉट्सॅपार घालता. नाही, बरया वाचा हर एक उतराचेर भावार्थ दवरा. म्हजो जेजू म्हज्या मुखार आसा. म्हजी जेजून उसारली उतरां ही जावन आसा, म्हज्या सोम्यान उसारली उतरां ही जावन आसा, ती हांव बरयता आनी हांव रिसीव करता. आयच्या दिसा बेसवा म्हजो जेजू म्हज्या लागीं आसा. ह्या वेळार सोम्या तुजी उतरां बरयता आसतना म्हज्या हाताक धर सोम्या, म्हाका आपड सोम्या, म्हज्या लागीं राव सोम्या, तो अनुभव म्हाका दी सोम्या. मार्क चॅप्टर 7:32 उतार अशें म्हणटा की हांगा लोकांनी बेऱ्या मोन्याक ताच्या सरशीन हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरी जाय म्हणून तांणी मागले. 33 जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन चिसून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिपी काण ताच्या जिबेक लायली. 34 उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो
सुस्कारलो आणि म्हणालो एफ्राता म्हणजे उगते जा. तक्षण ताचे कान उघडले. प्रत्येक जण म्हणटा की उतार एक बेऱ्याने मोन्या मनशाक जेजू लागी हाडलो. म्हज्या मोगच्या परत लागलो तुवें ते आपणीचे हात दवरचे. लोकांनी परतले. म्हज्या मोगचेरून तांचे मागणे जेजून आयकले आणि ह्या मोन्या बेऱ्या मनशाक जेजून गुण केलेस. तर आज तूं सोम्याक उलो मारते जाल्यार सोम्या लागशिल्लो संबंध दवरून ताचे कडेन उलोवन बसते वयस जाल्यार पळय मार्ता आनी मोरयेची जिबीत. मोरी जेजूच्या पांयाच्या मुळान बसली आणि जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर येवची एक एक उतरां आयकून दादुशी जाली. मार्ता खंतीन बुडली आणि उसांबळ जावन म्हणा लागली की त्या सुवातेर तूं कांय खबरेरच नाय मू. हांव जायते सरबराय करता. आमच्या जिबितांत जायते सरबराय थंय बिजी आसा जावं फ्रो. आमचे भितर तालेंत तातूंत थंय बिजी आसा. हांव हें करता सारकें हे सगळें हांव करता जावं फ्रो. जायते फावटी हांव 5 घंटे प्रीच करून हे अर्दे वर सोमेले भासाभास करिनातले वयस जाल्यार हांव कितें उलयता म्हाकाच कळीत आसचें ना. जावं फ्रो 4 घंटे हांव प्ले करून एक अर्दे वर हांव सोम्याले उलयनातले वयस जाल्यार हांव कितें प्ले करता म्हाकाच कळीत. जावं फ्रो कॉयर टिमांत आसून जावं फ्रो 4 घंटे हांव कॉयर कर अर्दो घंटो हांव सोम्या लागीं संबंध दवर लागीं चिंता चिंता. आमच्या जिबितांत आज जायते आमी करते आसा. तूं केदाळा बसून तुवें जेजू लागीं उलयते आसाय. सोम्या आज हांवें बरें करून सिंग केला तें तुका पसंद जालें गी. सोम्या आज 4 घंटे बरें कॉयर केला तुका मानलें गी. सोम्या तें प्लीज सांग सोम्या इकडे उलय. तेन्ना कितें मिस्टेक जाला जेजू तुका शिकयता. पुता आज तशें न्ही फाल्यां अनेक तालेंतांत तुका व्हरता. फाल्यां कितें करचें तूं कॉयरा गेल्ला तक्षण म्हजो उडास कर आनी म्हाका आपय म्हजे लागीं राव म्हूण. तेन्ना हांव तुका शिकयता. सोम्या आज 4 घंटे ऑर्गन प्ले केला गिटार प्ले केला. सोम्या आज तुका पसंद जालें गी. तेन्ना जेजू तुका सांगता सारकें जालें जाल्यार इल्लें मिस्टेक जाला. फाल्यां म्हाका आपय म्हजे 1000 पॉयंट तूं घे. म्हजे 1000 पॉयंट तूं घे. हांव तुका रायट फाल्यां शिकयता. म्हज्या मोगाचेर हर एक कामा सोम्या आज कितें केलां हांवें तातूंत सूख लागीं म्हज्या बिजनेसांत कितलो गाडी श्राप दिला हांवें कितलो दुखयला हांवें अन्याय केला. सोम्या आज म्हाका बक्षी. तेन्ना जेजू म्हणटा फाल्यां तशें करनाका. फाल्यां कामाक वता आसतना म्हाका आपय तुवें बिजनेस करता म्हाका आपय. हांव तुका कंट्रोल करता आनी तुका हांव शिकयता. सांग कामाक वता आसतना जेजू आज तूं ये म्हज्या सांगाता. कित्याक काल 4 जाणां नाका जाल्ले उलयला हांवें शिराप घाला कितें प्रभू उलयला. आज प्लीज म्हजे सांगाता तुवें रावायचें आनी म्हाका कंट्रोल तुवें करचें. म्हजो कंट्रोल सूख तें आसा तुवें म्हाका कंट्रोल करचें. तेन्ना 100% दिसान दीस एकच पटी जायना. दिसान दीस पवित्र आत्मो तूं जिवितान वावर करतलो आनी सोमेचो ताळो रात आनी दीस तूं आयकोंक पावतलें. आमेन. मोगाळा बापा तुका आमी आज जरका दिता बापा. तुझे विश्वासी मोगान तूं म्हाका बोर नासता. तुजी काकूत रात आनी दीस जिवितान तूं वतोन आसा. आवय बापायन म्हाका सांडल्यारी आनी कोणी म्हाका सांडल्यारी तूं म्हाका सांडचेत आसलो आनी सोडचेत आसलो देव न्हय सुमी. तुज्या विश्वासी मोगाचेर हांव पाती येता. सुम्या उलय. सुम्या म्हजे लागीं उलय. हर एकाचो तो ताळो आयकून तुज्या उतरां प्रमाणे जियो म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी सकत लाभय म्हणून तुझे परत मागता आसतना सर्गीची सकत आज म्हजे वतय. सुम्या आज कोण आयसीयूंत आसात वेंटिलेटर आसात मरण चिंतणीर आसात लास्ट स्टेजीर आसात वळवळटे आसात समस्येक वळख जालात ह्या भाव भयणीची काकूत कर. तांचेर तुजी नदर लाय बापा. जेजूच्या नांवान मागता. आमच्या जायत्या लोकांनी मागोवंक सांगला आज विशेष आराधन देनपुरा कामनांतल्या खातीर आनी प्रति विजनांतल्या खातीर विजा ट्राय करता खातीर त्या स्वतेची सांपडला बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान मागता. आज कितलो कश्टांत आसात बापा. या ऑनलाईन आयच्या दिसा मागणी आयकतल्या या प्रत्येक तरान दैवी सकत तांचे देवने दी बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान ताका नितळ कर अभिषेक कर एनॉइंट कर. देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या वायट संकटांत ताका सोड्या वळा. आयचो दीस आशीर्वाद आसूं
बेस्ट मातसो कृपेचो जावं दी म्हणून हांव तुका उलो मारता आनी तुज्याले परातून मागता आमेन. म्हज्या मोगाचेरो ह्या दिसांनी कंटिन्यू आमी जेरिको मागणे जाले 9 डिवायन मर्सी करते आसा खंयची टेस्टमनी आसा तुम्ही आमच्या नंबरार घान सोडा आमी अनाउन्समेंट करतले. आज सांजेर आमला आज राती 10 वरां फाल्यां प्रत्येक तरान 5 वरां पर्यंत विशेष नायट विजील म्हज्या मोगाचेरो मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चियन चर्च नायगांव इश्ट ह्या व्हडा संख्यान सांगाता आज आमच्या इश्टाक आमी आराधन करया. आवर लेडी ऑफ लूड्स चर्च प्रत्येक तीर्थहळ्ळी शिवमोगा दिएसीस 6, 7, 8 हे 3 दिसा वर्ते कन्वेन्शन मागा आणि येया व्हडा संख्यान शिवमोगा दिएसीसीची कोंकणी बायबल कन्वेन्शन स्लाव लंडन प्रत्येक 14th सकाळी 9 वरां 3:30 वरां पर्यंत. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ओमनजूर 16, 17, 18 सांजे 4 ते 8 येया व्हडा संख्यान प्रत्येक कुशिल्या फिरगसगरां जण एकल्या वर्ते आपण जावन आसा. 3 days बायबल कन्वेन्शन स्टाला मेरीस मठदकेरे होन्नावर 19, 20, 21 प्रत्येक येया व्हडा संख्यान फेब्रुवारी सांगा एकामेका होली रोसरी चर्च अलंगर फेब्रुवारी 22, 23, 24 येया व्हडा संख्यान या बायबल कन्वेन्शना सोमेची दैवी सगत तुम्ही जाणेकली जोड घेया आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी ऐकूया. हर एक तुमची नावां आमी सांजे 7 ते 9 पवित्र सक्रमेंट जेरिको एडोरेशन दवन तुमच्या खातीर मागता तुम्ही मागा बरो कुमसा जाया करजमा राखचे नाका सोमेची काकूत दिसान दीस आमी अनुभव करया आमेन. कुवेट थावन जॉन्सन म्हणलो भाऊ साक्ष दिता. तो म्हणटा ताणे काम करतना ग्लासाचे टेबल हात लागून फुटले. त्या देखून ताच्या धन्यान ताका आपयले आणि त्या टेबलाचे कर्ज 10,000 दिनार म्हळ्यार इंडियाचे सुमार 30 लाख रुपये भरी जाय आणि ताच्या सांबाळात तावन हर एका म्हयन्यांत ते पैसे कट करता म्हूण बेस्तायले. तेन्ना तो मस्त भियेलो आणि कितें करचें म्हूण समजलें ना. तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक ते सावन बरोवन घाले आणि देवाचे उतर आयसाया 41:10 आणि साम 121 निरंतर उसारूंक सुरू केले. तेच राती धन्यानी परतून ताका आपयले आणि समाधानेन समजयले आणि बक्षून वार्निंग दिवन धाडले. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक तो काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाक तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. साम 10:14 पूण तूं खरेंच पळयताय कश्ट आनी दूख तुज्या हातान घेवच्याक तूं ती देखताय. निराधारी तुजेर पातयेला अनाथाचो आसरो तूंच एकलो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तांच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या आबाक डायबिटीस आसा आणि ताका एक गाय जाल्लो आणि तो गाय गूण जायनातलो. तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांबरोवन घाल्ले आणि दिल्ले देवाचे उतर परत उसारले. आतां ताचो गाय संपूर्ण तरान बरो जाला. तिची दुसरी साक्ष तिच्या भावाक दोळ्याचे समस्या आसले आणि ते गूण जायनातले. त्या देखून तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांबरोवन घाल्ले आणि दिल्ले देवाचे उतर निरंतर उसारले आणि आतां ताचो भाव संपूर्ण तरान बरो जाला. तिची तिसरी साक्ष तिच्या व्हडली मायेची पायाची गांठ मस्त दूख आसली आणि त्या देखून तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांबरोवन घाल्ले आणि दिल्ले देवाचे उतर निरंतर उसार नासली. आतां तिच्या व्हडली मायेचो पाय संपूर्ण बरो जाला. हर एका दिसा सकाळच्या मागण्यांत भाग घेवन दनपारच्या आराधनांत सक्रामेंतांत असल्या जेजू लागीं विश्वासान मागल्या वरवीं आणि देवाचे उतर परत उसारल्या द्वारे तांच्या जिवितान देवान केल्ल्या इतल्या वर्त्या अजपाक ती काळजान तावन अर्गां दितात. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाक तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. साम 118:21 कित्याक तुवें म्हजी विनवणी आयकली. हांव तुका अर्गां दितां आनी तूं म्हजो सडवणदार जालोय.
प्रेज द लॉर्ड. मुंबईत एकली भयण आपल्या जिवितान जाल्ल्या आजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका 20 days कंटिन्युअसली ब्लिडींग प्रॉब्लम आशिल्लें. ती डॉक्टरा कडेन गेल्ले जाल्यार डॉक्टरान युट्रस चॅक केलें आनी म्हणालो तुका कांय युट्रसाचे प्रॉब्लम ना म्हणून ताका 1 म्हयन्याची गुली दिल्ली. आनी 1 म्हयनो ती गुली खावन गेल्ले जाल्यार तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती दीस आनी रात मागून आसली. तितलें नासतना ती दनपाराच्या आराधनारी भाग घेताली. तिका ते 1 म्हयन्यांत तिचें कंप्लिटली उणें जावन तिचें ब्लिडींग स्टॉप जालें. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या तिच्या जिवितांत ती काळजातावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, अगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या फ्रेंडाच्या जिवितान जाल्ल्या आजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. तिणें तिच्या फ्रेंडाचें डिलिव्हरी नॉर्मल जावन दी म्हूण सांगून डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती दीस आनी रात सदांच रिपीट करनासली. आतां आजाप म्हणल्या बरी तिच्या फ्रेंडाचें डिलिव्हरी नॉर्मल जालां आनी तिणें हेल्थी बेबीक जळून दिलां. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्या जेजूक ती काळजातावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, अगलाप तुका जेसू.